सर तुमचें नाव कितें? सदानंद गणेश कोरगांवकर. हय सर, हे तुमकां जो प्रॉडक्ट दिला तो कसलो दिला? म्हाका प्रॉडक्ट दिला तो म्हाजे एक जीव जड जाय म्हाजो खूब. हां. पांयांक म्हज्या पेन कसो रे. हय. दुसरें म्हाका स्पॉन्डलायसिस जाय. हां. ते तुमचो प्रॉडक्ट घेतल्यार म्हाका पोटूय म्हाजें बारीक जालें, जीव म्हाजो हलको दिसता. पयलीं म्हाका काम करचें ना, आतां काम करचें दिसता. पांयान चलता म्हाका आतां, हात खूब कमी आसा आनी स्पॉन्डलायसिस मातशें कमी म्हाजें खुबशें आसा. कितें कितें दिला तुमकां खबर आहा? ती टॅक्सिम त्यो दिला म्हाका. 95. 95. हय. पयल्या वखदां म्हाका नांव खबर ना. नांव खबर. पण 2-4 वखदां दिल्या. पांयाचें म्हाका दिलें आनी एखाद्या वखदां जावपाक. हय. हांव डेली वखद लाय तातूंत म्हाजे खूब पांय कमी जाले, मोटे जाले ते. हय. हांवें जवळ जवळ वर्सभर ते केलें पांयाचें, मागीर ते बंद केलें. आनी बंद केल्यार परत पांयाक मागीर त्रास जाले मातशे. म्हटल्यार ते तुमकां हांवें परत तुमकां मागले ते म्हाका ते वखद लागले. हां हां. ते जाय वखद. तुमकां कोण दिताली ती? ती खोर्ली ती, पूण म्हाका नांवाचें खबर ना. ओके. ते आमगेर केन्ना काम करता ती चेडूं ते हाडटा वता. रावता ती पर्रा खंय रावता. बरें. आनी एक शिवलची बायल म्हाका ती. तुमकां 95 आनी कॉफनील दिल्लें. हय. आनी ते म्हाजे खुबशे कफ जाल्लो पळय. हय. खोबऱ्या रातची मारी कफ जाय म्हाका सगळो. हांव जास्त शिगार ओडटा आनी शिगराक म्हाका कफ जाल्लो. त्या कफान म्हाज्या आतां खोबऱ्यान ते कफ घेतलेले घरा वयले म्हाजे कमी आसा. म्हजो आवाज बसालो तो बंद जालो. तितून तुमकां ब्लड प्युरिफाय दिवंक ना आनी डेली डिटॉक्स दिवंक ना. ब्लड प्युरिफाय सगळे प्रॉडक्ट तुमकां हाडलेले तेंच्यांनी. हय. पण आमकां तें काय कळना न्हू. कळना. सांगल्यार तुमी काय सांगलें आमकां अशें म्हणून तुमी हाड म्हटलें तुमी हाडलें आतां. हय. आतां हें घेता आतां पळयता फुडें कितें करता. हय सर, आमी सांगता सर, हांव सांगता विश्वासान सांगता, विश्वासान तुमी घ्या. 100% रिजल्ट दितले सर. हे जर तुमच्या वखद म्हाका बरें पडलें हांव कितें लोकांक सांगूं शकता. बरें सर. आमच्या हांगासर ताका खबर आहा पार्श्यान कितले लोक आहा पळय ते. हां हां. आमी जर सांगात जाल्यार लोक ना म्हणजे ना. बरें सर. अशें आमी खुबशे वखदां घेतली. हय. पूण हे तुमचो प्रॉडक्ट आसा खरोच कंपनीचो. हय. हांव ते कंपनीचो उपकार मानता की खरोच प्रॉडक्ट बरो जाय तेंचे बरें. आनी आमकां भितर खूब गुण पडला. ते आमी हजारांनी वखदां गेली बेळगांव कोल्हापूर कांय फायदो ना. हेतून म्हाका खुबसो गुण पडला. हय सर. आतां हांवें तुमकां डेली डिटॉक्स आनी नॅल्सियम दिल्या आनी ब्लड प्युरिफाय दिला. ते तुमकां दिवंक नासलेलें. ते 95 तुमी घेया आनी हे आनी ब्लड प्युरिफाय डेली डिटॉक्स ते नॅल्सियम घेया आनी म्हाका 3 म्हयने तुमी 3 म्हयने कंप्लीट करा. आमी दिता ते आनी 3 म्हयन्यान आनी कितें इफेक्ट येता तो म्हाका सांगा. सर थँक्यू व्हेरी मच सर. थँक्यू.